आतां म्हाका एक गोश्ट तुमकां सांगून दिसता, फाटली RTI घेता तेन्ना सगळेंच काडपाक जाय की कितले वर्सांक आमकां हें इनकम कशें येता रोरो फेरी. आतां रोरो फेरी म्हणा किंवा आमच्यो कन्वेन्शनल फेरीज म्हणा, ह्या फेरींचेर आमी सरकाराक रेवेन्यू काडपाचे. दीज आर नॉट रेवेन्यू मॉडेल्स. फर्स्ट ऑफ ऑल वी मस्ट अंडरस्टँड दॅट वी डोंट चार्ज पॅसेंजर्स, वी डोंट चार्ज टू व्हिलर्स, वी चार्ज एट द रेट ऑफ. तुवें जर पास काडलो जर जाय 10 ते 15 रुपया तुका पर ट्रिपीक पडटा, कळ्ळें न्ही. लोक हांगा खंयचीय वाड आसा पळय न्ही, कितलें आंदोलन जातात. हातून भितर आमी आयज पळयलें जर जायत ट्रॅफीक रोरो फेरी, ओन्ली 2 रोरो फेरीचेर दिसाक 10,000 कॉम्युटर्स वतात, कळ्ळें न्ही. आनीक 1000च्या वयर 4 व्हिलर वतात, कळ्ळें न्ही. मोटरसायकल परत आनीक 2000 वतात. हें सगळें पळयलें जर जायत एक मोटरसायकल जे आमी लोकांचे पयशे सेव जातात येदे व्हडले डिस्टन्स कवर करपाक, मोटरसायकल बिलकूल तिकेट दिनासतना हें क्रॉस करून मेळटा न्ही. एक सादारण 20 किलोमिटर तांचे वाचतात जाल्यार एवरीबडी हॅज सेव्ड ऑन दीस. आनीक हो सरकाराचो मॉडेल आसा तो रेवेन्यू करपा खातीर न्ही. दीस इज नॉट अ रेवेन्यू जनरेशन मॉडेल, दीस इज अ पब्लीक सर्वीस. वन मस्ट अंडरस्टँड. आमी आतां सादारण ते रेवेन्यू आतां जर ह्या म्हणजे R&Dन जालां जर जायत जाल्यार आमी एक समज 50 कोटी मोडले जर जायत जाल्यार आमकां 50 लाख इनकम मेळटा. 1% ऑफ दॅट वी गेट रेगुलर इनकम रायट फ्रॉम द बिगिनींग. नाव दीस तो म्हणटा की आमी 7 कोटी मोडले आनीक 70 कितले तरी 70 लाख इनकम येता. मागीर दीस इज 10% ऑफ दॅट. पूण बाकीचे सेवेचेर आसा आनी आमकां 1%च हें जाता. आमकां रेवेन्यू आसा तो 1% आसा. इट इज निग्लिजिबल. वेन वी ट्राय टू इम्पोज टिकेट्स ऑन टू व्हिलर्स 5 रुपया, लोकांनी ऑब्जेक्ट केले, आमी दिली ना. ते 5 रुपया तिकेट दिल्यार पसून आमचे कॉस्ट भितर येता, कळ्ळें न्ही. बट टुडे इफ यू लूक एट इट इज सो कन्विनियंट. पयलीं वताले 5 ते 6,000 लोक, आतां ते डबल जाल्ले आसा. 100% वाड जाल्ली आसा. लोकांक जर बरें दिसना जर जाय जाल्यार इतके पॅसेंजर करता. आनी आतां कदंबा तुमी सांगताले त्या गांवांत भितर 2 पॅसेंजर आहा, कदंबा घाल पूण तिकेट काडनाका. आनी मागीर म्हणटाले की कदंबा लॉसान कशी. आमी हांकां तिकेट लायना न्ही. आमी खंयच्याच पॅसेंजराक तिकेट लायना जाल्यार इनकम खंयच्यान येतलें. सो वन मस्ट अंडरस्टँड बिफोर मेकींग एनी स्टेटमेंट. RTI काडला तें बरोबर आसा, हांव म्हणना की RTI तेंच्या लॉसान आसा. जर अशें जालें जर जायत वी हॅव नॉट परचेज दीस. आमी घेतात त्यो भाड्यान घेतात ह्यो आनी लोकांक फ्री सर्वीस दिवपा खातीर घेतात. इल्लेशें ल्हानशें इनकम जाता पळय न्ही तें आमचें फक्त आमी त्या ज्यो गाडी आसात पास काडले जर जायत जाल्यार तुका 900 रुपया पास पडटा म्हयनोभर. म्हणल्यार सादारण ते तुमकां 10 ते 15 रुपया तिकेट पडटा एक 4 व्हिलराक. आनीक अर्शे कोणी जर ट्युरिस्ट आयले जर जाय जाल्यार ताका 30 रुपया येता. सो हातूंतल्यान जे इनकम जाता तेंय म्हाका दिसता की पयले फावटी पयलीं आमचे एन्टायर 18 रुटांचेर आमी 32 फेरी चलयताले, तातूंतल्यान आमकां इनकम येतालें 70 लाख. आयज आमचें तें इनकम सादारण ते म्हाका दिसता की 160 लॅक्स जाल्लें आसा, कळ्ळें न्ही. म्हणजेच आमी डबल जालें. 2 फेरीचेरच आमचे 80 लाख इनकम आमकां ह्या म्हाका दिसता की 8 म्हयन्याक आयिल्लें आसा. 80 लाख इनकम जाल्लें आसा. आनी अदर फेरीज आमचे सगळे 70 लाख आसा, कळ्ळें न्ही. म्हणजे 8 म्हयन्याक आमी 80 लाख तरी हाजेर हें जाल्लें आसा. सो वी कॅनॉट कम्पेर. वी डोंट से दॅट आवर रोरो फेरीज आर मेकींग प्रॉफीट बिकॉज वी हॅव नॉट एम्प्लॉयड देम कमर्शियली.